मुगेल्या वॉडियोन हांवें सगलीं गोंयकारां शिटकायलोले. मानोज्या गाडी मारपानी मानोज्या बारबो पळय भोंवताय तेंची गांडी न्ही तांबडी करून आरावंक घालपाचें, तांबडी करून आरावंक घालपाचें गांडींक. थोडे क्रिस्तांव ओरिजिनल गोंयकार गोंयचे मातयेंत जल्मलोले आयज आजी आजी म्हूण नाचताय. आनी हांवें केदों सांगलोलें हो मनीस कितें तो आनी हें कितें जाता तें. आनी हांवें हेंय सांगून दवरलो आहा फुडले असेंब्ली इलेक्शन येयत सातांद्रे MLA हो विरेश बोरकार आवट. आतां सांगून दवरता आवट म्हूण. हो गोंयकारांक गेम खेळ्ळा आनी गोंयकारां एक माकडा लागून मनोज परबा लागून आयज गोंयकार त्रास भोगताय. गोंयकार त्रास भोगताय. पयर हिंग कोण पांपलेट येयली न्ही दोग जाण त्या पांपलेटा पासून हांवें सांगिलां तुमी एक बसयलो तो MP इलेक्शनाक हो जिको शकता काय तुमी वोट फोडूंक घायल काय म्हूण ताका. हां बरी बरी मनशां हाय क्रिस्तांव बायल हाय चेडूं हाय गिन्यान उजार कोराय तुमी हूंय हाय तीं केसो दुकरांगे गुडां लोडटाय तीं. हां दुकरांगे गुवाचे लोडटाय हे बायलो मानोज्या हाडल्यान. आयज चोय कितें हांव केदोसो बॉम्ब मारतालो तुमकां पळय मानोज्या सोडून तुमकां पयलीं मारपाचो. तुमकां दुकरां कोलगां तेजे बारा पळय भोंवताय दुकऱ्यो बुकऱ्यो तांकां पयलीं मारूंक जावो जावण्यांच्यांक तांकां पयलीं मारपाचो. हांव हें केदोसो सांगता ना रे गोंय मानोज राखतलो फोदो राखतलो मायचो फोदो गोंय मानोज गोंय राखतलो. हां आनी आज ताका तोंडार पडटा तें चोय कितें तोंडार पडटा म्हजी सगली पार्टी एक जाली हो सेपरेट कित्याक आतां वस गोली वस कोणाले म्हाका हे गोली वस ना कोणाले धोतरां वचोन घुसपा आतां माय हायलोल्या. हांव तुमकां सदां सांगतालो हे क्रिस्तांव कितें सांगलें आनी आयकताय पयलीं म्हजे फुड्या येयाय म्हजे फुड्या आयकोच न्ही पयलें म्हजे फुड्या येयाय पयलें म्हजे बगलेन म्हाका विचाराय हो कोण आनी कितें तें. बरें बरें शिकलो मनीस तेजे बगले पीस जाले आयज पीस जाले आनी बोटे आहलो ते तेजे बगले शाणे जाले. हे पिशे हांवें सगळ्यांक सांगलोलें शिकलो मनशांक हो कितें कोत्तो तो एक दिसाक. आयज चोय हे पाटी तेगे तोच प्लॅन आसलोलो आनी इतले होर्डिंग्स बी लायल्याय तीं सगळीं BJP पयशांची कळ्ळें न्ही. लोकां एक गोंयकारां सांगता मिस्टेक जाली मरे आतां पळय सिनार रावाय एक पासून RG वोट मानाकाय एक पासून हो मुगे आव्हान तुमकां एक पासून वोट मानाका RGक. असो गेम हँड गोंया गोर सरकार जालो एण्ड 3, 4, 5 सिटां काँग्रेसागे उडयलें लास्ट टायम. हां वोट स्प्लीट करून हेचो ह्या माकडान आनी गोंय राखतलो गोंय फोदो राखतलो तो कळ्ळो तुका न्ही. देव बरें करूं सगळ्यांक सांगता गोंयकारांक एक पासून वोट मानाका RGक.